सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्थ. महिमा तुका सुमिया. लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 5 आणि वोळ 1 ते 11 पर्यंत. लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 5 आणि वोळ 1 ते 11 पर्यंत. St. Luke's Gospel, chapter 5, verses 1 to 11. पहिल्या शेसांचे आपोवणे. एक दीस गेनेझारेत सरोवराचे तडी सरशी जेजू उबो आसतना देवाचे उतार आयकुचे खातीर लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी उरडातलो. तोवळो सरोवराचे तडीक लागल्ल्यो 2 दोणी ताणें पळयल्यो. पागी दोणींतले देंवोन आपलीं जाळां धुताले. तांतले एक दोणीर सोडून ती सिमांवची दोन तडी तावन तितकेशे मुखार सुटून रावंक ताणें ताका सांगलें. उपरांत बसून दोनीर तावनूच तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. ताणें उलोवन जातास सिमांवक सांगलें, 2 गुंड उदकाक मुखार व्हर आनी माशली धरूंक तुमचीं जाळां देंवया. तो सिमांव म्हणालो, मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टाल्या, पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयतां. जाळां उडयल्लींच माशलेची एक व्हडली रास जाळांक सांपडली आनी जाळां पिंजूंक जालीं. तो दुसरे दोणींत आसलेल्या आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणाक कुमो करिशें तांकां हात भाशेन ताणें आपयलें. ते आयले आनी सांगाता मेळून दोनी दोणींनी तांणी माशली भरली. इतली की दोनी दोणी बुडोवंक जाल्यो. हें पळोवन सिमोन पेद्रू जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो, म्हजे सरशिलो पयस सरसो मिया, हांव एक पातकी मनीस. तांणी धरलेले माशलेची रास पळोवन तो आनी ताचे सांगाती समेस्त विजमीत जाल्ले. तेच परी सिमोनचे वांटेली जावन आसलेले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंवूय विजमीत जाल्ले. तो जेजू सिमोनक म्हणालो, भिये नाका, ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय. दोनी तडी काडटस सक्कट सांडून ते जेजूचो पाटलावखान गेले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. भिये नाका, ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय. त्यास जेजून ताज्या सेवका मुखार तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसल्या हर एकल्या पागोवन ताज्या हिंडांत हाडलां. आनी हें सकाळ मुखासन व्हरूंक ताणें आमकां जायत्या विंचून काडलां. तुमी जाणात नांवार्थीक अमेरिकाचो अध्यक्ष जॉन एफ कॅनेडी ताणें म्हणलें एक उतार आसा, डोंट आस्क वॉट कंट्री कॅन डू फॉर यू, आस्क युअर सेल्फ वॉट यू कॅन डू फॉर युअर कंट्री. Don't ask what your country can do for you, but ask yourself what you can do for your country. तुझ्या देशान तुझे खातीर कितें करियत म्हूण तूं विचारी नाका, तुवें तुज्या देशा खातीर कितें करियत म्हणल्यार तुकाच तो विचार. आज हें चिंता मुखार दवरून आमी देवाचें उतर आयकुया. तुज्या म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत जेजून केल्यान विजमितां आश्चर्यां अजापां अद्भुतां वय की न्ही ना गी. इतलीं केल्यान की आमकां उपकार बाडूंक वेळ पावचो ना. खंय आसलें खंयसर हाडलां, कशें आसलें कितें ताणें आज आमकां केलां आनी कितें सकट आमी होगडायल्लें ताणें आमकां कितलें जोड दिलां. पूण आज इतलें जोडिल्ल्या उपरांत तुवें आनी हांवें आमी आमच्या जेजू खातीर कितें केलां हें सवाल. हांवें एका भावाची साक्ष आयकल्ली. तो आनी ताजी इश्ट मेळोन इतलें वायट करतले की पियेतले, मागीर कितें थालवारी हातान कान घेवन ते मारामारी करतले, बेश्टयतले, जायत्यांक तांणी जीवशे मारले आसा. पंगडकर न्हय सर ताचे वायट संवय ताका आसल्ल्यो. संवसारी मनीस जावन ताच्या बर्थडेक सयत ताका विश करूंक आयिल्ले, तालवाऱ्यो घेवन आयिल्ले खंय ताका विश करूंक ताच्या पंगडांतले. पूण मारेकार पिडे वरवीं कोणा वरवीं ताका भलायकी मेळनासलेल्या वेळार आनी निमाणे देवाचे उतार आयकून देवाच्या सेवाक वचून
जेजूची वळख ताका जाता. जेची वळख जाल्या उपरांत तो आज त्या महाराष्ट्रांत जायत्यांक जेजूची वळख दिवन तो सेवक जाला. आनी ताज्या साक्षान तो सांगता ताका असल्यो संवय आशिल्ल्यो की ह्या संवसारांत कोणाकच आसच्यो ना तसल्यो. उक्त्यान सांगता तो 70 वेश्यां सांगता ताचो सांगत आशिल्लो की एक दोग न्ही 70. आनी कितलो अन्याय ताणें केला, कितल्यांक तांणी मान उडयला. पूण आज उक्त्यान तो सांगता ताणें केल्लें सर वायट कितें आसा तक्कड सांगता. पण आज तोच भाव पथकांत पडलो भाव आज त्याच वेश्यांस अशी वचून तांकां जेजूची वळख दिवन ती कितें म्हणटात हँडबिल्स आसात ती तांकां दिवन जेजूची वळख दिवन तांकां तांच्या पथकांतलें सोडोवन आसा. पयलीं तो पथकांत आसलो, जेजून ताका पथकांतलें सोडयलें आनी आतां तो जेजूक तांकां दिवन पथकांत पडलेल्यांक तांकांय त्या पथकांतल्या कोणान तावन सोडोवन आसा. कित्याक हो दाखलो हांव तुमच्या मुखार दवरता गी म्हळ्यार भाव भयणी आमी खंय आसले कितें जावन आसल्या कितें करनासल्या. कोणें आज तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिला, कोणें तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां, कोणें आज तुका आनी म्हाका आमकां नितळ केला, निर्मळ केला, ह्या पवित्र केला, भाग्यवंत केला, ह्या धुवन आमकां आज ताच्या सारकेचें सुरपाचें जावंक जियोंक वाट दाखयल्या. हें हांवें तुवें आमी खंय आसल्या कितें जावन आसल्या. काल आनी एक साक्ष हांवें आयकली. MBBS जाल्ली डॉक्टर महाराष्ट्रांतल्या नावार्दीक कोकिलाबेन आस्पत्रेंत ICUंत 10 वर्सां जावन ती सेवा करना आसा. पिड्यासांची ती सेवा करनासलेली तिका एक पिडा आशिल्ली. हें सगळें आंगार तिका पोट पडोवन सगळ्या पाठीर पोट पडोवन पांयांक पोट पडोवन तिका बग्गोंक जायनासलें, मुखार ह्या पाटी ह्या बसोंक जायनासलें पांय मापटून. आनी बॉम्बे शारांतल्या सर नावार्दीक डॉक्टरान तिची तपासणी केल्ली, ट्रिटमेंट दिल्लें, कोणाय वरवीं तिची पिडा गूण जावंक ना. पूण तिचे सांगता वावर करतले एका भयणीन क्रिस्तांव भयणीन तिका सांगलें थंय वच, थंय अजापां विजमितां जाता जेजूच्या नांवान, तूं वच बॉम्बे तावन थंय हांगा खंय तें पंजाबाक वच त्या लुधियानांत थंयसर तो आसा देवाचो सेवक ताजे सशी वच आनी पळय म्हणून लोकां मदें बसून येता, देवाचें उतार आयकता. सेवकान सांगलें जेजूच्या नांवान सकट साद म्हणलें तें स्विकार करता आनी तांच्या हातांत तें दिल्लें तेल आसता. जेजूच्या नांवान खंयसर तुका पिडा आसा, खंयसर तुका दूख आसा, थंयसर जेजूच्या नांवान पुस म्हणल्यार पुसया पळया म्हणून पुसता. आनी पुसल्या उपरांत वॉलेंटियरीन सांगता आतां तुका बरें जालें तर तूं साक्ष दी, त्या मागीर पळयता म्हणटा. इल्ल्या वेळान ताकाच बघता ताच्या कुडींत कितें एक सकत कशें रक्तस्रावाच्या त्या स्त्रियेच्या कुडींत एक सकत येवन आयिल्ली तिका कळ्ळें. त्या भाशेन तिचे थंय कसली सकत येवन तिका गूण केल्या बरी बघता. देखून उठोवन पळयता, बसून पळयता, पांय मापटून पळयता, अजाप सगळी गूण जाल्या. आनी ती अशी साक्ष दिता गे भावा भयणीनो, संवसारांतले धाकटेर कांयच न्ही. वयसांचो वयस एकलो आसा, धाकटेरांचो धाकटेर एकलो आसा, धन्याचो धनी एकलो आसा, इंजिनियराचो इंजिनियर एकलो आसा, ताका मात्र साथ आसा. म्हणून आज इतली धैर्यान ती साक्ष दिता की सगळ्या भारतांत धाकटेरांनी आयकूंची जाल्ली, सगळ्या केदें केदें व्हडल्या शिकप्यांनी ह्या म्हणटात न्ही की जानव्यान भरलेल्यांनी ती आयकच जाल्ली ती साक्ष जावन आसा. पूण आज ती भयण जेजूक परगट करना आसा, धैर्यान जेजूक साक्ष दिवन आसा. एक साक्ष पुरो. वडली भावान बऱ्यांकडे सांगलें मातेवाच्या वांजलांत वसवद्दा आनी 32 जर तर संवसारांत आसतना मनशा मुखार सारकें का कोणाय मुखार न्ही. मॅथ्यू 10:32 देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून कित्याक तूं ताजो पाटलावदार. आमी म्हणटा मा तो पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजू घेवन कोरेस आमचे शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी जेजूचे. पाटलावदार म्हण सांगल्यार पावना.
कित्याक तूं ताचो पाटलाव करताय. आनी जायते फावटी सांगलां तुमकां धर्मांत आसात म्हूण सांगनाकात, क्रिस्तांव म्हूण सांगनात. हांव जेजूचो भक्त, जेजूचो पाटलाव, जेजूचो शिस सांगूंक भिरांत की सांगा. जेजू विशांत अक्रिस्तांव भावांनी कितल्या जाणांनी जेजूक मानून घेतले आसा की ना? गांधीजीन मानून घेतला की ना? विवेकानंदान मानून घेतला की ना? कितले जाण आसात भाव भयणो चरित्रेंत. तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक बे? देखून मनशा मुखार, मनशा वजेर सो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगटता. तूं वडोली भावान सांगलें कुटाम न्ही, तूं ताचो पाटलावदार, तूं ताचो शिस, हांव ताचो भक्त म्हणून परगटता ताका सर्गीच्या म्हज्या बापा हुजीर. परगटणी म्हळ्यार कितें? परगट म्हळ्यार परगट जे न्ही, पब्लिकली म्हणटा आमी इंग्लिशांत, गुठान न्ही. परगट म्हळ्यार सगळ्यांकी, सगळ्यांकी कळचे रितीन, समजूनचे रितीन, सगळ्यांनी आयकचें. परगटता ताका हांव सर्गीच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगटतलो. ही खात्री तुका जाल्या तर भाव भयणीनो. हेच्या पयल्या वचपांत इस्रायल केदाळ ती खात्री जाली. ताच्या वायट इश्टा खातीर आसतना ती खात्री ताका जावना, वायट सवयंत आसतना ताका ती खात्री जावना, पातकांत तो जिवन आसतना खात्री जावना. त्या पातकांतल्या कोणांतलें हें ताका निवारलेल्या उपरांत, तो शुद्ध जाल्या उपरांत, नितळ जाल्या उपरांत कोणें ताका नितळ केल्लो त्या दाळा ताका समजता. ऐका, आयच्या पयल्या वचपांत इसायाच्या बुकांत वचवर 6 आनी वळी 1 ते 8 वयर कितें बरयलां? इसायाचे आपोवणे. आतां आमकां असं विचार, तुका आनी म्हाका आमकां आपयलां गी म्हणून. आतां खरेंच तुका भोगता जेजून म्हाका आपयला, न्ही कोणें म्हाका आपोवन हाडला. जेजून म्हाका विंचला, न्ही आनी कोणें म्हाका विंचला. न्ही म्हज्या कुशीन जेजूक विंचून काडून हांव हांगा आयिल्ली ना. आज पयलीं चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन तेचे विंचून म्हाका काडलाय, करपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजें केलाय. विंचून म्हाका काडलाय, करपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजें. देखून आज तुका म्हाका आमकां हर एकल्या बोगाचे जेजून म्हाका विंचून काडला. आमी विंचून काडलेली परसां म्हूण सांगता. सगळ्यांक सांगाता घेवन आमी विंचून काडलेली परसां. पण वैयक्तीक रितीन म्हाका जेजून विंचून काडला. हांव केदाळ मागतना हर एकटी हांव म्हज्या मतीन धाडचें. संवसाराक हांव नाका जाल्लो, समाजाक हांव नाका जाल्लो, सैरांदेऱ्यांक हांव नाका जाल्लो, म्हज्या सांगात आसलेल्यांक शिकलेल्यांक हांव नाका जाल्लो, कुटुंबाच्यांक हांव नाका जाल्लो, आनी कोणाक पयलें देवाचें उतार हांवें दिवन जायत्यांक जेजूचे हाडलेल्यांक हांव नाका जाल्लो. कोणाक जाय? कोणाक जाय? कोणाक जाय जालां? ही चिंता म्हाका धैर्य दिता. हर एक घडी जे नामाग्यांत आसता ही चिंता म्हाका धैर्य दिता. सो मी आतां खावं नाका, तुका हांव हय तुवें म्हाका विंचून काडलाय. जेजून म्हळां न्ही गे जोनच्या वांजेलांत वचो 15 आनी 16 जॉन 15:16 जेजू सांगता तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्या. विंचून काडला तर विंचून काडचें म्हळ्यार कितें? वट्राशी गी, वट्राशी आरोवचें गी. विंचून काडटाना जाय जाल्यार मात्र आमी विंचता वय मू. कशें तुमकां सबळे कितें काणयो सोडल्या तुमी जाय जाय विंचून तूं काडटात. वाडटाना काल आयिल्लें काणगे जेत वय मू वरा. आनी थोड्यांनी हांगा सांगिल्लें आसा वाडटाना म्हाका मेळ्ळी कातत्त म्हणून, म्हाका मेळ्ळें काल हाडत्त म्हणून, म्हाका मेळ्ळो मांडत्त म्हणून. पूण आमी विंचता जाल्यार हांगा पळयान गी जायत्या मोदलो तुका आनी म्हाका आमकां ताणें विंचून काडला. हें मती तेजी. तेदाळ मात ताणें म्हाका विंचून काडला जाल्यार एका उद्देशा खातीर विंचून काडला न्ही. बरें करून म्हाका ताणें विंचून काडला घट्ट खावन जेवन न्हिदोंक. हांगाय पळय आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता या इसाया विशयांत. आनी इसाया कोण म्हणलें पयलें समजून घेवया. वास उज्जियारायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सर्वेस्पराक एका उंच सिंहासनार बसलेलो पळयलो. आतां बरयता कोण? हांवें म्हळ्यार वाचतल्या भयणीन न्ही, आयकता जाल्यार तुमी न्ही. हें बरयता कोण? इसायात बरयता. इसायात बरयता. कितें बरयता?
हांवें सर्वेस्पराक एका उंच सिंहासनार बसलेलो पळयलो. हें गरजेचें. साबार जाणांक पळयल्यार मात्र. आनी एक साक्ष हांवें काल आयकलें. इरानियन एका भयणीची, तिका दिश्टी पडलो जेजू स्वप्नांत, दिश्टी पडलें इगोर्जें तिका स्वप्नांत, दिश्टी पडलें तिची आवय सगळ्या कुटुंबाक येवन इगर्जी वचचें दिश्टी पडली तिका स्वप्नांत. आनी तिणें एक बरी साक्ष दिल्या इरानियन भयणीन. ती पयलें मुस्लीम भयण जावन आसली. साबार साक्षी आसात तशें. हांगा इजायाक एक दर्शन मेळटा. त्या दर्शनान तो सर्वेस्पराक पळयता. आनी त्या दळा ताच्या नेसनाच्या सोग्यान मंदीर भरिल्लें. आनी हें दर्शन काय जालें मामूल दर्शन तुमकां पळयल्ल्या बरी न्ही. सिंहासनाचेर बसलेल्या सर्वेस्परा पळयतना कशें आसलें तें दर्शन. ताच्या नेसनाच्या सोग्यान मंदीर. खाली नेसनाच्या सोग्यान के सोग्यान म्हळ्यार सोबायान परजळान सगळें मंदिरच भरलें. ताचे वयर आसले सेराफीम. हांकां जण एकल्याक 6 पाकाटे आसले. तो खाली सर्वेस्परा मात पळयता न्ही, सर्वेस्पराची सेवा करच्या सेराफिमांक पळयता. आतां सर्गार आंज आसात वय मू. आंज हांगा पळयल्ले पावना. ते आंज कितें करतात म्हूण पळयचे. देवदूत आसात ते कितें करतात म्हूण पळयचे. आतां देवदूता विशयांत उलयतना तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक देवदूत कितें करतात. लुका सवांजेला वस्वर 2 आनी 13 कितें म्हणटा. लूक चॅप्टर 2:13. आतां देवदूत आसात ते कितें करनासात. तितल्यार एकाच सणे देवदूता सांगता सर्गींच्या दळबाराचो व्हड एक सोमो दिश्टी पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो. स्तुती करनासलो तरी देवदूत कितें करनासात. स्तुती करा ताची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. रचणाराची तुम्ही स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती. रचणाराची तुम्ही स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. दुनिया देवाची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. दुनिया देवाची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करची जावन आसा एक सेवा तुजी आनी म्हजी आमची. हांगा देवदूताची स्तुती करनासात. आनी सर्वेस्पराक सिंहासना बसलो तो पळयता. आनी ताज्या उजव्याक आनी दाव्याक कोण आसात. ताचे वयर आसले सेराफीम. हांकां जण एकल्याक. आनी ते सेराफीम तो कशें पळयता. सर्वेस्पराचो परजळ तांचेत येना. सर्वेस्पराचो परजळ तांचेत येना. सर्वेस्परा सारकें ते नात. तांकां हर एकल्याक 6 पाकाटे आसले. 6 पाकाटे कितें करनासले. 2 तांचे मुखामळ सर्वेस्पराचे ते वैभव सहित पळोवंक ते बी येतात. देवबिरान म्हळ्यार तशी. खरी देवबिरांत भक्त म्हळ्यार तशी. 2 तांचे दोळे दांपूंक. 2 तांचे पांय दांपूंक. 2 तांचे पांय दांपूंक. पांयाचे मेळ्ळे दांपूंक. आनी 2 उबोवन वचोंक. आनी 2 देवाच्या सिंहासना भोंवतणी उबोवन वचोंक. आनी ते एकामेकाक अशें म्हणटले. कितें म्हणटले. पवित्र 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 गायतले. कोण पवित्र. दळबाराचो सर्वेस्पर देव. सगळो संसार आज देवा मुखार येताना त्या सर्वेस्पराक हांवें तूं आमी पळोवंक फावो गी. तो पवित्र वय मू. देखून म्हणजे कितें सर्वेस्परा देवान म्हळें कितें म्हळें. लागीं सरा नाका म्हळें वय मू. कित्याक लागीं सरा नाका. वाचून काडटे निर्गमनबुका वस्वर 3 आनी 5. कित्याक लागीं सरा नाका म्हणालो. देवान म्हळें हांगा लागीं सरा नाका. तुज्या पांयांच्यो वाणो काड. पांयाच्यो वाणो काड. कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. देवाचे हजारपण खंय आसा तो जागो पवित्र. कित्याक देव पवित्र. देखून ताच्या सोग्याच्या त्या परजळान सगळें मंदीर भरल्लें म्हणटा.
आणि हे सराफीम तेंच गायतात पवित्र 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 कितें म्हणून दळबारांचो सर्वेस्पोर देव. आमी म्हणटा पवित्र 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 दळबारांचो पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर ताचे नांव सदैव जावं आतानी सर्वदा ताचे नांव सदां जावं आतानी सर्वदा. तो पवित्र संपूर्ण पवित्र ताजे थंय इल्लो म्हणलो द्वेश म्हणलो अस्कत काय म्हणलें उणें पोन म्हणलें पाताक म्हणलें ना तितलो पवित्र भाग्यवंत. त्या पवित्रपणा विशयान आमी जायते आयकलां न्ही लेवी शास्त्रा वस्वारी 19:2 जसो तुमचो स्वर्गीय बाप पवित्र तुमी जय जय पवित्र म्हणटा देवाचे उतर ऐका. इस्रायली तांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव पवित्र. देखून आजय वडोली भावान सांगलें न्ही सबारदान येतात तांची जाणवाय वांटून घेतात पूण गरजेचें कितें जाणवाय जोडची न्ही पुस्तकाची देवाच्या उतरा मुखांत तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत कितें जायचें नितळ जायचें पवित्र जायचें भाग्यवंत जायचें देवाक वळखून देवा सारकें जायचें. देखून आज आमी पळयता तें पवित्रपण ना जाल्यार भाव भयण भाग्यवंतपण ना जाल्यार आमी देवाच्या एकवटांत रावूंक हजरपणान जिवंक सादच ना. देखून जें पवित्रपण सरकार आसा तेंच पवित्रपण आमी जोडचे खातीर पळय इसायाक दाखयता तें दर्शन ते सराफीम कितें गायतले पवित्र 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 म्हणून ते गायतले. तांचे बोबेच्या आवाजान दरवंत हल्ले आनी मंदिरान दुवर भरलो. आनी कशें ते गायतले लो निंगी हळू पवित्र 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 कशें 7 दीस तुमी जाणात गे जोशवान कितें फरमायलें जेरिकोच्या त्या पागोरा भोंवतणी स्तुती करूंक हर एक दीस वयमो 7व्या दिसा 7 फावटी स्तुती करूंक वयमो अशी स्तुती केली की जेरिकोसो फागोरच तर स्तुती कितलें बोळ आसा पळय भाव आमी थोडे फावटी आमकां म्हळ्यार स्तुती करूंक नाका. तांच्या स्तुत्या वरवीं कितें जालें सरकार आवाजान दारवंत हल्ले आनी मंदिरान धुवर भरलो. मंदिरांत धुवर भरलो. स्तुतीचें सिंहासन म्हळ्यार जेन्ना आमी स्तुती करता कितें जाता कीर्तन 22 आनी वळ 3 कितें म्हणटा ऐका कीर्तन 22 आनी वळ 3 तरी तूं पवित्र इस्रायल करता ते स्तुतीच्या सिंहासनार तूं बसलाय. जेन्ना तूं आनी हांव देवाचें भुरगीं ताची स्तुती करता ह्या सेराफिमा बरी आंजां बरी देवदूतां बरी बडयां बरी कितें म्हणटा देवाचे उतार एक स्तुतीचें सिंहासन तयार जाता आनी सरस्वत देव येवन त्या सिंहासनाचेर बसता. खंय तुमी कांय ही सेवा भाव भयणी ही सेवा तुवें करीची हांवें करीची आमी करीची जाल्यार ती सेवा सरस्पराची. आतां सेवा म्हळ्यार काली हांगा आसल्यार हांगा सेवेंत आसले मात ती सेवा न्ही. हांगा आसले आमी सकयल सांगाता मेळटा सेवा करतना आमी चिंतूपुर हांगा आमी संस्थेची सेवा करता सेवकाची सेवा करता ह्या सभेची सेवा करता. तुमी एक एकली मेळून अशी बडव्यांक सांगाता घेवन देवदूतांक सांगाता घेवन आंजांक सांगाता घेवन ह्या सेराफिमांक या त्या चेरुबिमांक सांगाता घेवन तुमी देवाची स्तुती करतना ती जावन आसा सेवा. देखून आमी म्हणटा सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस्पराक लागीं सरुया. सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा पराक लागीं. तुम्ही कोणी करतात म्हणून करनाकात. तुका खरेंच सरस्वतीची सेवा करूंक आसा ना तेणे पळोवची गरज ना. हांव सगळ्या काळजां म्हणून सक्तीन हात उबारून ताळयो पेटोवन वय बोबाट मारून
असा न्ही बोबाट मारूंक जाय म्हाका बोबाट मारूंक जाय जेजूक म्हज्या फरगट करण बोबाट मारूंक जाय बोबाट मारूंक जाय म्हाका बोबाट मारूंक जाय जेजूक म्हज्या फरगट करण गायन करतात बरें करून तुम्ही एक एकले आसतना कांय भिना तुमच्या कुडांत वचून बोबाट मारून ताची स्तुती करा आनी अशें करीचे की दारवंत तुमच्या घराच्या दारवंत हाल्ल्या भियेनाकात तुमी दारवंत हाल्ले आनी मंदिरांत धुवर भरलो धुवर पयलें तुमी आतां आमकां पळोवंक मेळना दुंपयताले दुंपोवचो अर्थ कितें दुंपोवचो अर्थ कितें आलता दुंपयताले जावं पुरो तुमी वयमू दाबाजीक मिसाच्या संदर्भ आतांय करतात वयमू सुरू पयलें वेदी दुंपयतात ताज्या उपरांत वायन आनी काल्स सॉरी उंडो आनी वायन उबारलेले उपरांत परतून वय की न्ही मागीर परतून ऊंस उबारतना काल्सू या उंडो ऊंस उबारतना परतून वेदी सेवाक वचून दुंपयतात वयमू अर्थ कितें तुमकां परमळूच जाय दुंपयतना कसो तो धुंवर वयर वेता की सकला वेता दुंपोवचें म्हळ्यार कितें तो धुंवर वयर येता तशें तूं आनी हांव आमी स्तुती करतना त्या धुंवरा बरी तुजो आनी म्हजो आवाज मात तुजें म्हजें आमचें गीत गायन ती स्तुती सरस्वतीच्या सिंहासना थंय वचून पावता देखून हांगा दुंपोवची गरज ना आमी गावची गरज आसा हांगा दुंपोवची गरज ना तुवें आनी हांवें आमी सगळ्यांनी मेळून गायन करची गरज आसा हालोवन दी हांगा वन एसी हॉल भियेनाकात मात्र न्ही हांगा सावंड प्रूफ हॉल हालोवन दी मायकार बोब मारतना मात तिके भायर आयकता तुमी हांगा सगळ्यांनी कितलोय बोब मारल्यार भायर आयकना भियेनाकात वय एपडी म्हणून आपलें हालेलुया म्हजो तळो भायर आयकलो तुमचो आयकूंक ना तुमचो हांगा मात्र आयकलो इल्लें हाल्लें भितर हाल्लें न्ही भायर पूण मायकार बोब मारतना भायर हालता भायर हालचें नाका भितर हाल्ल्यार पुरो कोणे दारवट्यांनी आमी हाल्ल्यार पुरो सुटसुडीत जाता हांव उर्बेस्त जाता हांव वय मू आनीक तरणाटें जाता हांव पळया त्या दाळा आका कितें घडलें तेन्ना हांवें म्हणलें हाय म्हजे काटा म्हजो सत्यानास कित्याक हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस फावो घे हांव पळोवंक फावो घे हांव हांच्या मदें बसोवंक थोडे फावटी आमकांच आमी विचारचे थोडे आमी हांगा सक्कर देवाची स्तुती करतना थोडे आमी काले म्हणटात कासवा बरी पांय भितर घालून आनी तो काले सोटी भितर घालून बसला हांव जाल्यार फावो घे हांव हांगा बसोवंक कासव पळयला तुमी आपडल्या तक्षण पांय भितर सोंडी भितर आनी मुखार जाल्यार तुमकां समजनी तुमी कोणी तशें बसता जाल्यार हांव कासव कोण हांगा पळयान ताकाच बघता कितें हाय म्हजें काटा म्हजो नाच जालो मू वय मू हांव फावो घे तें पळोवंक हांव फावो घे थंय वचोंक हांव फावो घे थंय पावोंक म्हजो नाच जालो मू हांव वचलो मनीस थंय वचो ना पावचो ना म्हाका हो अवकाश मेळचो ना म्हणून इसायाक समजता भावा भयणी देखून उडयली 52-17 केली ह्या संवसारी जिविता विशयान तुका म्हाका आमकां कंत नाका तुका आनी म्हाका आमकां कंत आसा जे आमच्या ससनाच्या जिविता विशयान हांव थंय पावता गी म्हाका पावोंक हें भाग मेळटा गी देखून हें तुज्या मतींत आसा जाल्यार संवसारांत स्थान मान हें पळय आमी पळयना तुजो आनी म्हजो आमचो उद्देश एकच आसता ह्या संवसारांत जिवन आसतना एकूच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हणजे जेजू सवें सदांच रावचें एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा हाय म्हजें काटा कित्याक म्हजो नाच जालो कित्याक हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस तें पळयल्यार मात्र आमची स्थितीगती आतां पातकी कितें म्हणटात जिनी आमच्या दोळ्या मुखार येता
तो सर्गीचो वैभव ते पवित्रपण ते बागेवंतपण आमच्या दोळ्या मुखार आमकां रूप रूप दिसता जाल्यार मात्र तुका आनी म्हाका आमकां आमची पातकी जिणी ही किरकोळ जिणी ही बुरशी जिणी मात्र आमच्या मुखार येता इजायाक आयिल्ल्या बरी देखून आज जेजू मुखार येताना ते तुज्या म्हज्या आमच्या उडासा घेजे जेजूचें नांव काडटाना ते तुज्या म्हज्या आमच्या उडासा घेजे जेचे उतार आयकताना ते तुज्या म्हज्या आमच्या उडासा घेजे हांव फावो न्हय म्हणून म्हणटा फावो न्हय हांव फावो न्हय येवं सोम्या तूं म्हजे थंय हें बरें म्हणटा आमी तेन्ना मात एक जिणेची कितें म्हणटात बदलावन जाता मन परिवर्तन जाता ते तुकाच बगाजे इजायाक बगुल्लें देवाचें उतर आयकता हांगा ही पळय सता मिस्र वडोले भावान कितलें बरें न्ही त्या पवित्र सभांक पवित्रत्व कशें जागयता वय मू तें आयकताना हांव तो पवित्र सभांतलो एक सांदो जे कोण दिवस एकवट जाल्ल्यातलो एक सांदो वयत जाल्यार तें तुका आनी म्हाका आमकां सारकें दाखोवन दिता आनी दाखोवन दिल्या उपरांत तें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार आमकां सत्राय दिता मात्र न्ही तें हांवें आनी तुवें आमी कितें करीचें सांडी जाय सोडी जाय काडी जाय सेल्फ रियलायझेशन म्हणटा आमी इंग्लिशान कोणें सांगलें तें कोण न्ही सेल्फ एग्जामिनेशन म्हणटा आमी फादर जेरी सांगता देखून आज हांव सोडटा हांवें कालचें अशें कोणें सांगलें न्ही एकलो तो स्वामी एकल्या हाका पियेतेल्याक सोडीजे म्हणटा सोडटा 3 म्हयन्या उपरांत सेल्फ रियलायझेशन भाव भयणीन उतार सकडां की पूण कोणें काण गेला वैयक्तीक रितीन तुवें काण घेवचें हें म्हाका त्या म्हाजीन बदलता नाल्यार बदलना वो आज आमकां बरी शिकोवन दिली न्ही आमकां न्ही म्हाका सभेक न्ही हें उतार म्हाका मागीर पळया तुमी इसायाक सरस्वतीचे उतार पावता ऐका मुखार ऐका आनी मेळ्या वंटांच्या मनशा मदें हांव जियेता तेदाळ ताका कळ्ळें हांव मेळ्ळो हांव अशुद्ध हांव पातकी हांव मेळ्ळो न्ही हें म्हजी जिणी मेळ्ळी कित्याक मेळ्ळी कोणा सांगता हांव जियेता मेळ्या वंटांच्या मनशा मदें हांव जियेता आज तुका आनी म्हाका हांवें विचारूंक जाय हांव कोण आसो हांवें जियेता कसो जाल्यार मेळ्या मनशां सांगता जियेता मेळ्या मनशां सांगता जियोन पियेतना सांगता बसोन जुगारी केल्या सांगता जियोन आनी कोण पळय अन्याय करता तांच्या सांगता इश्टागात जोडून ह्या संवसारी मनशां सांगता सूख बघून संवसारी मनशां सांगता माजा मारून हांव जियेता जाल्यार खंडीत जावन भाव भयणीन आमी आमचें पवित्रपण सांबाळूंक जायना देखून किर्तनी एक पयली वळ सांगता न्ही पयली दुसरी आनी तिसरी वळ 10 वितराक पयलें उगडापें जाल्लें सत तें किर्तनी 1 वळ 1 2 3 सो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरी कोण तो मनीस पातक्यांची वाट धरीना आणि अधर्म्या सांगता कोण तो मनीस अधर्म्या सांगता बसना बगार सर्वेस्पराच्या दमशास्त्रान संतोषता आणि दीस रात ताचे दमशास्त्र नियाळता तो बागी देखून देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय दिता आनी इजाय आज आमकां सत्राय दिता आमच्या उडासा काडटा हांव मेळ्या वंटांच्या मनशां सांगता जियेता आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक तळबाराच्या सर्वेस्पराक पळयला देखून तांकां मेळ्या वंटांच्या मनशांक तें दर्शन पळोवंक मेळना इजायाक मेळ्ळें देखून 6 जाणां मदीं आमी बसोन आसलें जियोन आसलें तांकां तें मेळोना वडल भावान सांगल्या प्रमाणे तांकां सोलोन येवंक जायना जाल्यार खंडीत देव तांकां हाडटलो पूण तुका आनी म्हाका आमकां आनी परत्यान उखलनाची स्थिती गती येवंक नजो बदलाक तुवें भाग तुका म्हाका आमकां मेळ्ळा मात्र न्ही आमी तशें आसले हांव ताच्या उतरान आज आमकां सवरून बेंडून नितळ केला देखून आज आमी सोम्याच्या मोगान कशें येता धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया धांवून येया रे वेगीस येया जेजूक मेळूंक वेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका कोणी येता म्हणून न्ही हांवें खुशी वेल्या हांव उठता आनी
येता वेचीक पुता बरी कोणी आसोंदी येवं दी हे नासतना रावं दी म्हाका येवंक जाय पावोंक जाय ताचे सगळें रावंक जाय ते धाड कितें जाता जेन्ना ताका कळ्ळें तो मेळ्या वणट्याच्या मनशा सांगता जिवन आसा मेळो जावन आसा पळया मोतीन चिंतल्यार पडो हांव पातकी म्हणून वाट उक्ती जाता भाव भयणीनो नव्या जिविताची तेन्ना कितें जाता तेन्ना सेराफिमा मदलो एक खाली रियलायझेशन म्हणटा आमी रियलायझेशन म्हळ्यार समजलें तुमकां देवाचें उतर आयकत आयकतना ही समजोनी म्हाका मेळ्ळी हांव कोण म्हणून हांव बुरसो म्हणून हांव पातकी म्हणून हांव अशुद्ध म्हणून हांव सुरसुरता आसली जिणी जियेल्ल्याक म्हणून तुका बगता जाल्यार तक्षणा पळया देव वाट उक्ती करता देव वाट उक्ती करता कसली वाट उक्ती करता तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगलो हातान घेवन म्हजे शीव भोंवडायलो इसायनी सारलेलें दाड कोण आयकी म्हणून कोणी खुशी वेली वेदी वयलो एक जळसो चिमट्यान काडलेलो एक इंगलो हातान घेवन म्हजे शीव भोंवडायलो आतां हो इंगलो कितें हाचे पयलीं जायते फावटी तुमकां सांगलां वेदी वयलो जळसो इंगलो कितें जावन आसा जेरेमिया 23:29 आयका जेरेमियाच्या बुकांत अवस्वर 23:29 जेरेमिया 23:29 मुझे उतार उज्या सारखे नाही गाय देवाचे उतार जावन आसा तो उजो देवाचे उतार जावन आसा तो उजो तुमकां पवित्र आत्म्यान उज्यान स्नान दितलो वय मू तो उजो कितें देवाचे उतार हांवें उलयल्या उतरा वरवीं तुमी सवरून बेंडून नितळ जाल्यार फांट्या बरी जाल्यार ते उजो कितें आतां वास जेरेमिया 23:29 मुझे उतार उज्या सारखे न्हय गाय उलयता तो सर्वेस्पोर ते कटपा फोडटले हातोडे सारखे न्हय गाय देखून इजाय कसो नितळ जालो वेदी तावन त्या सेराफिमान कितें इंगलो उज्यासो इंगलो म्हणजे ते उतार जावं प्रथम संकेतीक एक गुर्तू पूण आतां हें तुका आनी म्हाका आमकां कशें नितळ करता देव ताज्या उतरा वरवीं आमी इतल्या जाणांक आसोवन आतां आमची मौनां काळजां कुडी आत्मे चिंतना उतरां भोगना सगळें आमचें जिवीत सगळें आमच्या पाताक सांडून आमी नवीन जाल्या तर आमकां नितळ केल्लें कोणें खंयच्या संस्कारान न्ही बाप्तिस्म दिलो या क्रिस्म दिलो आनी कितें दिलो त्या वरवीं न्ही कशें आमी नितळ जाल्ल्या देवाच्या उतरा वरवीं तोंड हाकलायलो आनी म्हळें कितें म्हळें ताणें तो म्हज्या ओंटाक लायलो आनी म्हळें देखून देवाचें उतार व्यर्थ जायना भाव भयणीनो तुमी आज आयकल्लें देवाचें उतार व्यर्थ जायना म्हळें पळय हो तुज्या ओंटाक लायला तुजो अपराध काडून उडयला आनी तुजें पातक बोगसलां काल एकली हांगा भयण हांगा रित्रेक आयली पयले फावटी ताचे पयलीं म्हाका फोन केल्लो अशें म्हाका समस्या आसात कितें करचें हांवें सांगलें ये ना फातर म्हाका कावन्सिलींग दिल्यार हांव बरी जाता न्ही ना कावन्सिलींग दिवन तूं बरें जायना न्ही खाली म्हाका फोनार तुमी म्हजे कडेन उरले हांव बरी ना जायना मागीर म्हणटा हांवें जायतीं वखदां घेतल्यांत पूण म्हाका कांय बरें जावना जायते कडेन कावन्सिलींग गेलां बरें जावना हांवें सांगलें ना कावन्सिलींग दितना त्या वेळार मात तुका हांव उलयतना तुका इल्लें मती समाधान जाता वखदां घेतना कित्याक तीं वखदां कितें जाता तुज्यो शिरो तुका कितें असकत जातात आनी शिरां वरवीं तुज्या तकलेक सरचें तें कितें प्रेशर उणें जाता आनी तें तुका शांत जाता पूण तें तुका सोल्युशन न्ही तुका सोल्युशन घाली देवाचें उतार तुमकां हाल रितीर आयिल्ली ती भयण खुशी व्हरतात बस्ती रितीर करूंक देवाचें उतार तुज्या मतीन कसताना तें उतार वचून कितें करता थंय असलें मेळ्ळें अशुद्धपण वायट चिंता पळय वायट आनी कितें आसा तुजें पुराय समजोनी वायट कितें आसा तुजी योजना म्हणणी पुराय काडटा कशें तुमी तुमच्या मोबायलांतलें पळय नाका जाल्लें कितें करतात डिलीट करतात आनी बरें आसलें मात्र पूण तिका चॅक करा तुमी बरें आसलें आसा घ्या बरें आसलें डिलीट करून कालें जाय जाल्यार मात दवरलां गे म्हणून देखून दोडोल भावान सांगलें न्ही की तुमचो पासवर्ड आसा कशें म्हज्या ओंटाक लायलो आनी म्हळें पळय हो तुज्या ओंटाक लायला तुजो अपराध काडून उडयला पातकां काडून उडयला तुजें मेळें खाण उडयलां तुजें अशुद्धपण काडून उडयलां आनी तुका नितळ केला आतां नितळ केल्ल्या उपरांत पळया न्ही कित्या खातीर ताका नितळ केल्लो हें सारकें तुका आनी म्हाका जर तर देवान नितळ केला तर कित्या पासून ताणें नितळ केला मुखार आयका
तेदना सर्वेस प्रसो ताळो हांवें आयकलो. नितळ कन सरस्पर तुजी आनी म्हजी आमची परीक्षा करता. तू नितळ जालाय, पवित्र जालाय, भाग्यवंत जालाय, बरें जिवीत तुजें जीवन आसाय. खाली तुजें जिवंक तुका तुजेंतल्या सोडिना सरस्पर देव. सरस्परान कितें म्हळें? हांव कोणाक धाडूं? विस्ता ताजे पासत, ताज्या राजा पासत, ताज्या उद्देशा पासत. देखून साबारपणी आमकांच विचारूंक जाय, सुम्या तुवें म्हाका विंचून काडलां कित्याक? कित्याक म्हळें सवाल आमी विचारची. तुवें म्हाका इतलें देवाचें उतार दिवन म्हाका शुद्ध केलाय, नितळ केलाय कित्याक? इतले पटी म्हाका तूं परत परत हांगा शुक्राचे सनवारचे हाडटाय, इतले पटी वस्ते रितीर करन परत परत तुवें म्हाका तुजी वळख दिवन तुवें नितळ केलाय कित्याक? काल तुज्या आत्म्याच्या बाच्या खातीर मात्र की हांगा देव विचारता, हांव आतां कोणाक धाडूं? कोणाक धाडूं? आमचे पासून कोण वेतलो? हेरांक नितळ करूंक आतां कोणाक धाडूं? तुका हांवें नितळ केलो, पूण म्हजी आनी की जायती व्हडली पर्ज आसा, तांकां नितळ करूंक, तांकां सारक्या वाट्या काडूंक हांव कोणाक धाडूं? आपोणे कोण नितळ जाल्यान म्हूण तुमकां बघता, तुमकां आयलां एक आपोणे, दिला एक आपोणे. आनी कसले आपोणे? हांव कोणाक धाडूं? कोणाक धाडूं? आमचे पासून कोण वेतलो? म्हज्या राजा पासत. आतां आमचे पासत म्हूण बरयलां न्ही, सरस पासत आमचे पासत कोण वेतालो? आतां आमचे पासत म्हळ्यार ह्या आपोवण्यांत बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचीं तेगांयचीं कामां आसात भाव भयणी. ह्या आपोवण्यांत बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तेगांयचें काम आसा. देखूनच माथेवाच्या वांजेलांत वचून 28 आनी वळो 19, मॅथ्यू 28:19 कित्याक जेजू सांगता वसा, देखून वसा आनी समेस्त पर्जांचे शीस करा. समेस्त पर्जांचे शीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आतां कळलें काम? बापाचें काम कितें? रचनेचें वय बापान कितें केलें? रचलें. पुताचें काम कितें? सडवणेचें. पवित्र आत्म्याचें काम कितें? हें काम करा आमचे पासत. देखून आज बाब भयणी नवी रचना वय कोणी जेजू तें आसा तर ती एक पोरनें तें नवें रचन. हांगा इजाय जालो एक नवें रचन. हेरांक वचून करूंक ताजे बरी एक रचन, नवें रचन. मात्र न्ही इजाक वचूंक धाडला. तो कसो आसलो त्या बंदेन, ते बंदडेन, ते ह्या खोट्या मेळ्या वंटाच्या मनशा मदें खोट्यापणांत कशें देवा सरस्वतान ताका सोडयलो, कशें जेजून तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलें. जेजून सोडयलें की ना? सैतानाच्या पासांतलें जेजून म्हाका निवारलें. सैतानाच्या पासांतलें जेजून म्हाका निवारलें. दुस्मानाच्या इजात जेजून म्हाका सोडयलें. दुस्मानाच्या इजात जेजून म्हाका सोडयलें. आमचे पासत देखून नेहमी सांग आनी तांकां पवित्र स्नान दिया. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी म्हणटाना साबार जाणांक कितें समजना. बापाचें सारकें, पुताचें सारकें, पवित्र आत्म्याचें सारकें मात्र न्ही आपणावंक. बापाचें काम, पुताचें काम आनी पवित्र आत्म्याचें काम आमी मुंदरसन व्हरूंक. पवित्र आत्म्याचें काम कितें? संपूर्ण सताक कोण पावचें वय कशें? देवाच्या उतरा मुखांत. आनी देवान ताका त्या दाळ विचारलो जाल्यार वो कितें म्हणटा? इजाया कितें म्हणटा? नितळ जाल्लो, पवित्र जाल्लो, देवाच्या उतरा वरवीं नवस जाल्लो, पुनर्रचन जाल्लो. इजाया कितें म्हणटा? हांवें जाप दिली आपले हांव हांगा आसा. हांगा हांव आसा सौम्या. हांगा हांव आसा सौम्या. हांगा हांव आसा सौम्या. हांगा. आज खरेंच तूं इजाया बरी नितळ जालाय वय तर आज तुवें आनी हांवें आमी तयार आसूंक जाय ताजी खुशी पाळूंक. खरेंच
तूं नितळ जालें वयतर. देवान ताच्या उतरा मुखांत तुका नितळ केलां वयतर, पवित्र केलां वयतर, नवें जिवीत दिलां वयतर. आज तसं जाल्यार आनी आज हांगा निर्णय घेजय. इजाय बरी हांगा हांव आसा तुजी खुशी पाळूंक, हांगा हांव आसा तुजो पाटलाव करूंक. एकदां आमी म्हणटा मोग तुजो करूंक, खुशी तुजी पाळूंक, मोग तुजो करूंक, खुशी तुजी पाळूंक, पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू, पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू. स्वीकार कर तो, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार कर, स्वीकार कर तो, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार कर तो. आनी आयच्या दुसऱ्या वचपान जेजूची वळख एकल्याक दोगांनी कितल्याच जाणांक जाल्ली भाव भयणीनो, जाल्ल्या तितल्या पैकी कितलेच जाण ताचे पाटलावदार जातात, शीस जातात, हे ताका परगट करूंक मुखार येतात. आयकुया आयच्या दुसऱ्या वचपांत कोरिंथीकारां पयलें पयलें पत्र वचपार 15 वळी 1 ते 11 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 15 and verses 1 to 11. क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण. बाबांनो, हांवें तुमकां परगट केल्ली सुवार्ता आतां हांव तुमच्या उगडासाक हाडटां. देखून पळया न्ही आतां हांगा सांपावलान उगडासा काडल्या ती कोरिंथांत आसलेल्यांक. पण आज हें उतार आयकत आसा हांगा बसलेल्या तुका आनी म्हाका आमकां उगडासा काडटा. देवूच उगडासा काडटा. तुका म्हाका आमकां मेळिल्ली ती सुवार्ता. बरो म्हाका मेळिल्ली खरी सुवार्ता म्हाका मेळिल्ली बरं ती 30 वर्सां पयलीं. आनी ती सुवार्ता मेळिल्ल्या दिसा आतां हांव ह्या घडये पर्यंत पटलीं 30 वर्सां कळनासतना सुवार्ते खातीर वावर करनासतना. तुका ती मेळिल्ली केदाळा आनी इतल्या वर्सान तूं ती सुवार्ता मेळिल्ल्या पर्यंत कितें करनासाय. उडासा काडटा सांपावलो कोरिंथ असलेल्यांक. हांवें दिल्ली ती सुवार्ता हांव तुमच्या उडासा काडटा. ती तुमीच मानून घेतली. मानून घेतल्या की न्ही तुमी सोडल्या खाली आयकून, ह्या कानांत आयकून आनी एका कानांत, ह्या दोनी कानांत आयकून तोंडांतल्यान, ह्या तोंडांतल्यान आयकून दोळ्यांतल्यान आयकून कानांतल्यान आयकून आनी खंयच्यान खरेंच तुमी मानून घेतल्या वयतर आनी तांतू तुमी आतांय स्थिर आसात. आनी तांतू त्या सुवार्तेंत त्या सतांत तुमी थीर आसात तर हांवें परगट केल्या तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार ती निर्फळ जावन जो परगट केल्ली ती सुवार्ता, तुमी स्विकार केल्ली ती सुवार्ता. सकाळीं भाऊ ऑर्लांडो म्हाका म्हणटा तूं येता म्हणून नांव काडूं नाका. तो भाऊ तूं ना आतां म्हणटा हांव मेल्यार म्हजें मोडें व्हरूंक जायना रे, आमकां संवसारी पाद्री जायना रे म्हणटा. सकाळीं नश्ट करतना म्हणालो भाऊ ऑर्लांडो. हांव केदाळी असो भाऊ येता रे आमच्या सांगाता म्हणटाना मेल्यार म्हजें मोडें व्हरूंक सेमित्रे व्हरूंक संवसारी पाद्री जायना रे. सुवार्ता निर्फळ जाल्या. सुवार्ता तुका तुजी कूड सांबाळूंक वाट दाखयता की तुजो आत्म सांबाळूंक. कूड सांबाळची, निर्दोशी सांबाळीचे. पूण तुज्या कुडींतलो जीव आनी आत्मो भायर वेताना तुजी कूड निर्दोश आशिल्ली ती मातयेक वेता. हय मू बरो पुनर्जीवनपणांत देव परत ताजी खुशी वयता. कित्याक आमकां देवाच्या उतार सांगता मेल्लेल्यांच्या जिवंतपणां आमी सर्गीच्या आंजा बरी जातल्या म्हणून. पण तेंचं देवाच्या उतार परतान सांगता तेन्ना तूं मागीर न्हिदिल्ली पयलें उठतली म्हणून. पूण ती सुकूड घेवन उठतली, म्हातारी जावन उठतली, तरणाटी जावन उठतली, बाळ जावन उठतली, या तरणाटपणार आसली ती सोबाय घेवन उठतली म्हणून बरयलें. कशी उठतली? जिवंतपणांत भागीदार जावन उठतली आत्म्या. देखून तुमी सांबाळल्या गी म्हणलें. मेळूंक आमकां सुवार्ता मेळून तसो आमी आयकून तसो न्ही. कितले आमी आयकता, कितले आमी वाचता, कितले आमी नियाळ करता. हें आयकल्लें आमी नियाळ्ळें आमी पाळटा गी सांबाळटा गी म्हणलें सवाल. आनी कशें सांबाळटा हांव परगट जाल्ली ती सुवार्ता? तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण जोडटल्यात. सांबाळल्यांक तारण. सुवार्ता मेळिल्ली हांवें स्विकार केल्या आनी ती सांबाळल्या तर त्या सुवार्त्या प्रमाणे हांव जीवन आसा जाल्यार म्हाका तारण. हांवें वडोवली सांगलें न्ही गे. परच्या एका शिकोवणें सांगलें तारण केन्नाय. वडोल भावान एका तो दाखलो दिलो न्ही 2 दिसां पयलें तांच्यात घरा मुखार जाल्लें घडीत मध्यान रातीर हार्ट अटॅक.
आनी त्या कडेन ताका अवकाश नासलो. बायलेक सांगूंक की या दुवेक सांगूंक की या कितें मागोवंक की ताका अवकाश ना. हठात पूण तुका आनी म्हाका आमकां न्ही स्वार्थ आमी स्विकार केल्या वयतर केन्नाय तयार. निमाणे कडेन हय आक्लास ना कित्याक जियेल्यार सुम्याची मेल्यार सुम्याची जियेता या मरता. अरे अशें तुमी जियेता जाल्यार कोणाक भिरांना भेना. आनी सांग लिव विथ जिजस डाय विथ जिजस फॉर एवर एंड एवर यू वील बी विथ जिजस. त्याचो जीव एकवटांत तूं आसाय मरतना ताच्यात एकवटांत आसतलो मेल्ल्या उपरांत ताच्या एकवटांत. कशी सांबाळली तशी थारान जोडटले आत ना तर जालें तुमचो भावार्थ निर्फळ जातलो. भावार्थ निर्फळ जालो देखून हरियपटी देवाचे उतार आयकतात आमचो भावार्थ जीव जायचे जीव जायचे आनी फळां दीक जायचे बळवंत जायचे. तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आनी घट जायचे तीर जायचे. कशें पळय एक रूख वाडटा वाडटाना अस्कत जाता घट जाता. मनीस वाडटा वाडटाना मनशाची कूड घट जाता की अस्कत जाता. वाडटा वाडटाना मेन हांगा भावार्थ वाडटा वाडटाना त्या भावार्थान जेता कूड अस्कत जाल्यार व्हडणी तुजो भावार्थ तुका दयर दिता. नाजाल्यार सगळें निर्फळ. हांवें जायते फावट सांगलां न्ही आसलें सगळें वखदावन न्ही तुजो भावार्थ वखदावंक ना जाल्यार तुवें कांयच पूण तुजो भावार्थ वखदावन तुजे कडेन सगळें आसा जाल्यार तुवें सगळें वखदायलां. कित्याक नितीवन मनीस आपल्या भावार्था वरवीं जियेता. साबारपुटी आमी आयकला हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हूण तुमकां दिलो तो संदेश हो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातका खातीर मेलो. हो संदेश तुमच्या काळजांत वडोली भावांत हें केलें उडासा काडलें. रोमाकारां बरयल्या पत्रां 10 आनी 9 जेजूस जमी म्हणलो संदेश. आज 6 जाणांक जायती जाणूं आसा पवित्र पुस्तका विशयांत. वडोलीसान सांगलें न्ही ह्या पुस्तका विशयांत त्या पुस्तका विशयांत या प्रवाद्या विशयांत त्या प्रवाद्या विशयांत कितें बरयलां खंयच्या भाशेंत बरयलां आरेमेकांत कितें आसलें ग्रीकांत कितें आसलें हेब्रेवांत कितें बरयलें तें गरजेचें न्ही भावा भयणीनो. ती बिब्लिकल नॉलेज गरजेची न्ही. वो कितें म्हणटात संबंद गरजेचो. कितें तो संबंध जेजूस तुजो संबंध. आतां जेजूस संबंध कसो जोडटा सांपल कितें म्हणटा जेजूस तुमकां दिल्लो संदेश वो कितें तो जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उचारशी जाल्यार तुवें सत मानताचे. आमी सगळ्यांक सांगता म्हण आमी सत मानता म्हणून हांव सत मानता न्ही सत मानता हांव सत मानता. जेजूस सोमी तूं ज्या वंटांनी तूं सत मानशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजान तुवें सत मानताचे न्ही सगळ्यांनी मेळून आमेन म्हळ्यार जायना. तुज्या काळजांत जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी. तुज्या काळजांत तूं सत मानशी तर तुका सडवण मेळटली. सडवण तुका सडवण नाजाल्यार हो संदेश निर्फळ स्वार्थ निर्फळ. उरलें खंयचें आसूं रिती रिवाज आमकां गरज ना संस्कार आमकां गरज नात. कशें मांडून हाडटात कशें भेटतात कशें चलोवन व्हेलां तें गरजेचें न्ही. हें गरजेचें जो भावार्थ जेजूचेर आनी तें म्हणून तो भावार्थ फाटी आनी वास संदेश. पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातका खातीर मेलो. म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कोर्सार मेलो. पातका खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बचाव केलो. पातका खातीर रगत वारून म्हाका ताणें म्हज्या पातका खातीर. आर 6 जाणांक ही खात्री ना. वडोली भावान सांगलें वर्ते मोल दिवन ताणें तुका आनी म्हाका विकतें घेतलां. तें मोल कशें दिलां आपल्या न्ही खंयच्याय मालान रुपया भंगारान न्ही पयशे दिवन आपल्या रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां ताणें विकतें घेतलां. हें तुज्या मतीन तुवें कसलें तर वय म्हजो जेजू म्हजे खातीर कुसार मेला. म्हज्या पातकां खातीर तो मेलो. ताका आनी केपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे 3ऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. जायती वळखनात या स्विकार करना तो पुनर्जीवन जाला म्हणून. जायत्यांक आनी कितें दुबाव आसात पूण देवाचे उतार स्विकार करना जेवचे एकवटांत असल्यांक हो दुबाव आसचो न्ही.
भावार्थ सगोट परगोटू या म्हणटा कितें म्हणटा आमी जेजू मेलो जेजू जेवण जाला जेजू नव्या ओ गुट खाली आमी उसारल्यार पावना सतमांदीची जेजू म्हजे खातीर मेला मात्र जेजू पुन्हा जिवन जावन सरकार सोडून गेला आनी म्हाकाय व्हरूंक तो परत येतलो आमकां व्हरूंक येतलो म्हण हांव सांगना म्हाका व्हरूंक येतलो तुमी हर एकल्यान कितें म्हणायचें वय तुमकां पयलें व्हरूंक पुरो म्हाका मागीर व्हरूंक पुरो या म्हाका पयलें व्हरूंक पुरो तुमकां मागीर व्हरूंक पुरो वय मू एकेच फावटी व्हरता म्हण चिंतात की ना बा जावचें ना दिसून सांगला हांव येतलो न्ही खंय हांव आसा थंयसर तुमकां आपूण व्हरतलो म्हण केफासाक आनी उपरांत आतां पळया हांगा नांवां दिल्यांत केपास म्हणल्याक आनी उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टी पडलो आनी ते 11 जाण आसले तेदरा तांकां तो दिश्टीक पडलो जिवान जाल्ल्या जेजूक केपासान पळयला 11 जाण आपोस्तलांनी पळयला उपरांत एकच पावटी 500 भावां मात्र न्ही एकच पावटी व्हडले ते जमा आसलो 500 लोकांचो जमा आसलो तांकांय तो दिश्टीक पडला तांचे मदले 16 जण अजून पर्यंत जिवंत आनी कोणाक तो दिश्टी पडला कोणाक ताणें ताची वळख करून दिल्या थोडे अजून पर्यंत ते जिवंत आसात पूण इतल्या जाणांक दिश्टी पडल्यार कितले जाण साक्षी जाल्यात केपासान ताका प्रगट केला गी ह्या 11 जाणां म्हणून बरयलां 11 जाणांनी सगळ्यांक ताका प्रगट केला गी आमकां आसा थोडेच दाखले वय मू वय की न्ही वय तो मासान म्हळें म्हज्या धन्या म्हज्या सोम्या म्हळें वय मू आनी म्हणटा चारित्रा सांगता की तो आयिल्लो आमच्या केरळाक आयिल्लो म्हणून पूण आतां सवाल तांणी केला गी नांगी म्हणलें क्रिस्ताची वळख जाल्या उपरांत इतल्या जाणां पैकी कितल्या जाणांनी ताका प्रगट केला 500 लोकांक तो दिश्टी पडलो 11 जाणांक तो दिश्टी पडलो केपासाक तो दिश्टी पडलो उपरांत तो जाकोबाक दिश्टी पडलो आनी जाकोबाकय दिश्टी पडलो आनी त्यानंतर सोमेस्त धर्मदूतांक तो दिश्टीक पडलो शेवटी म्हयनेभर ती जायनासतना जल्मल्ल्या बरी म्हळ्यार कितें सांगूंक खुशी व्हरता तितल्या जाणांक तो दिश्टी पडला म्हळ्यार खात्री जाल्या जेजू जिवंत जाला म्हणून जेजू सोमी म्हणून तो सर्गाक सोडून गेला म्हणून पुनः जिवंतपण आसा म्हणून जाल्यार पावला बरी पळय निमाणे तो म्हणटा ताचे सांगता आसल्ल्यांक रावोन जियेल्ल्यांक वळखल्ल्यांक तो दिश्टी पडला शेवटी पूण म्हाका शेवटी म्हयनेभर ती जायनासतना जल्मल्ल्या बरी कित्याक तो म्हणटा म्हयनेभर ती जायनासतना जल्मलो प्रिमेच्युअर बर्थ खंय ताचो तो जेजू समेन आतल्लो बदलाक तो जेजूच्या शिसांक दग दितालो पाटलावतारांक दग दितालो म्हयनेभर ती जावंक ना जेजू संवसारांत आसतना जेजू समेन ताचो संबंध नातल्लो जेजूक वळखूंक नातल्लो तो देखून तो म्हणटा म्हयने भरती जायनातलेल्या जल्मल्ल्या बरी म्हाकाय तो दिश्टी पडलो दमदूता मध्ये हांव कनिश्ठ ताकाय दिश्टी पडल्या रे सद दमदूतां प्रास वर्तें काम केलां कोणी वर्ती साक्ष जाल्या कोण पेद्रुगी जुवांगी मॅथेवगी कोण सांग पावलान जायत्यो पवित्र सभा ताणें कितें केल्यो आसा केल्यो पवित्र सभा म्हळ्यार आतां केल्ल्या बरी न्ही जायत्यांक देखून ती 13 पत्रां ताची जेजूक ताणें प्रगट केल्ल्या बरी खंयच्या शिसान प्रगट करूंक ना देखून वडोली जाय गेल्ल्या बरी हांगा पळय आज जेजू वळख जाल्ल्या उपरांत वो पावल कसो गेला निमानो श्वास सगळी ताजी जिणी जेजू खातीर ताणें करशिल्ल्या सगळी ताजी जिणी तो जेजू खातीर जियेला देखून तो म्हणटा धर्मदूता मध्ये हांव कनिश्ठ धर्मदूत म्हणलें नांव लेगून म्हाका फावो न्ही तितून पर्यंत ताकाच तो कालतो करता कित्याक देवाचे पवित्र सभेक हांवें दग दिल्या कितलें ताणें दग दिलें पळया कितलो तो पवित्र सभे विरोध केल्लो आतां तितलो तो उर्बेन उमेदीन तो पवित्र सभा बांदून हाडटा आतां तुजे वरी म्हजे वरी आतां आमचें हें जायचें आमचे वरी जावं पुरो भार जाणांक देवातान पयसो संग आमी कारान जाल्या तर आतां आमी सांपावला बारी कशें जायचें त्यो पवित्र सभा बांदचे तसले जायचे पवित्र सभा परत स्थापन करचे तसले पवित्र सभा परत आमी तेथीर करचे घट करचे तसले जायचे आमच्या समर्पित जिने मुखांत आमच्या पवित्रपणाच्या त्या जिने मुखांत त्या खातीर देखून आज ह्या कामाक ह्या सेवेक तुवें हांवें मुखार सरायचें मुखार ऐका तरी हांव आतां कितेंय जालां जाल्यार
ते देवाचे कृपे वरवीं. पण इजाय की देवाची कृपा लाभली बाई मू मेळ्या म्हणटा मनीस ताका कृपा कोणें दिली आनी हांगा सांपावले म्हणटा कितें हे सगळें हांव करूंक शकता जाल्यार कित्याक करूंक शकता ते देवाचे कृपे वरवीं. देवाच्या कृपे वरवीं भाव म्हयने न्हय हांव तुज्या म्हणजे आमच्या जानव्या वरवीं आमच्या बोधी वरवीं आमच्या ग्रेस्क्या वरवीं आमच्या दुडवा वरवीं न्ही देवान विंचून काडलेल्याक देवच कृपा दिता आनी सांगलां आमी ताच्या हातांत केवल एक हातेर HMV म्हळ्यार हीज मास्टर्स वॉयस जुआं बाप्तिस्ता बरी केवल एक ताळो कशें जाय तशें उपाय करता कोण सरस्पर देव कशें तुमी म्हळ्यार तुमच्या हातांत एक आयुध दिल्यार हातेर दिल्यार खंयची एक कोयती दिल्यार या कोरें पिकास दिल्यार कशें तें वापरता तुमच्या समजोने प्रमाणे तुम्ही हांगा वस्ते रे वेळा हांवें दाळे हांगा दाखलो दिवचो तुमकां हाडून हांगा भरती केलां गॅरेजींत 5 दीस सगळी पिठो जाल्ली गाडी परतून सरकी करता कोण जेजू मॅकॅनीक कशें करता कोणाक कशें वापरता म्हणल्यार आमी न्हय थोड्यांक हातोडी जावन थोड्यांक कितें कटींग प्लेयर जावन थोड्यांक स्क्रू ड्रायव्हर जावन आनी थोड्यांक कातर जावन आनी थोड्यांक विशेश आसात की ना हातेरां ह्या प्रमाणे देखून हांगा सांपावलें तशेंच म्हणटा कितें हांव कितें जालां जाल्यार तें देवाच्या कृपे वरवीं ताणें दिल्ली ती कृपा म्हजे थंय निर्फळ जावंक ना. हें गरजेचें आज देवान तुका आनी म्हाका आमकां कृपा दिल्या तर ती निर्फळ जावंक सोडल्या गे आमी वळोवलें आमी आयकलें हांवें दिल्ली सुवार्ता तुमी ती मानून घेतल्या आनी त्या प्रमाणे तुमी जियेनात जाल्यार तुमी कितें जातात तुमच्या भावार्थान तुमी निर्फळ जाल्ल्या हांगा सांपावल निर्फळ जाल्या ताका मेळिल्ली कृपा ताणें कोणाच्या मना खातीर महिमे खातीर देखून तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्ली समजोनी जावं दी जानवाय जावं दी देणी जावं दी उर्बा जावं दी उमेद जावं दी ह्या तुका आनी म्हाका आमकां देवान दिल्ली कितें जावं पुरो साबार आसा वय साबार रितीनी ती ताज्या मना खातीर महिमे खातीर आमी गळसिल्ल्यान गे म्हणलें सवाल नाजाल्यार निर्फळ न्ही एक देणें दिल्लें ताणें कितें दवरलें निर्फळ पूण 3 दिल्ल्यांनी 5 दिल्ल्यांनी सुफळ आज भाव भयणीन खंयचें देणें तुका देवान दिलां कितें ती उर्बा तुका दिल्या कसली कृपा तुका लाभल्या तुवें विचारूंक जाय खंय आसलें तूं आतां तुका थंयच्यान विंगड कन्न विंचून आज तुका जेजून हांगा हाडलां तर कित्या पासून हाडलें हें सवाल हर एकल्यान विचारूंक जाय देखूनच तुका आनी म्हाका आमकां विंचलां फळ्या जेजू वळख जाल्ल्यानी तांचेतल्याक ते जिवंक ना संवसाराचें जावन बदलाक सांगची सगळी जिणी समर्पीत जिणी तांणी केली देवच्या राजा खातीर मना खातीर महिमे खातीर आनी मुखार निजायकी सांगचें जाल्यार तांचे सगळां प्रासट मिनतेन हांव वावुरला हे सत्वय की न्ही ते तो अहंकार उलयना तो कित्याक ना फाव जाल्या ताका इजाया बरी ना फाव जाल्या ताका न्ही हे सगळे पयस पळय दग दिल्या ताका जेजू विसरल्या वेळार तो कसो वावरला हेरांच्या वरनी चड वावरला जमून आतां पळय न्ही आतां म्हणचे न्ही हांवें सबार जाण विसरून काडले आसात मनेरे आसात येजाक आसात पूण तांचे वरनी चड उर्बेन आज लायक वावर करनासात भाव म्हयने हांव हर एक समेच्या सेवाका खातीर हांव तांची सेवा पळोवन आसा देवा कर घेता हांव तांकां हें कातोलीक प्रोटेस्टंट ह्या पंगडाचो त्या पंगडाचो ते म्हज्या मतीक येना आज हो भाव ही भयण देवाचे उतार दिवन जेजूची वळख दिवन इतल्या लाखाच्या लोकांक जेजूक सच्चें हाडटा म्हाका व्हरतो संतोश भक्त आज देवान विंचून काडलेल्या मोनयारांक तें जायना ह्या जाकांक तें जायना आनी कोणाक पळय आज देवान विंचून काडलां तुमच्या मदले ते अशें काम करतना वावर करतना तांकां पळयतना देखून इजाय असो उडासीची पावला असो उडासीची आमकां तुका म्हाका आमकां ते मनशांनी विंचलेले की सांगा इजाय कोणी विंचलो जेन्ना ताका नितळ हंगा आसा म्हणून ताणें देवाच्या उल्या खाला मान घाली सावला कोणे विंचलो कित्याक विंचलो वस वय मो जेजू ताका कित्याक विंचलो धर्मताची कृत्यां आनी अवस्वर 9:4 मुखार आयका धर्नीक शेवटलो मात्र एक थाळो ताका आयकलो सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय म्हणटाना कोण तूं म्हणून जेजू ताची वळख दिता आनी कितें सांगता आयका तो धर्नीक शेवटलो आनी तेद्वा सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय अशें म्हणसो एक ताळो ताका आयकलो
तू कोण सोमिया विचारले सावलान. त्या ताळ्यान जाप दिली, हांव जेजू, म्हाका तूं दग दिताय. आतां उठ आनी शहराक वच, तुवें कितें करी जय ते थंय तुका सांगतले. ताचे बराबर पैण करतले तटक्क जाले. पुरो हां थंय वच. आनी पूण कित्या खातीर विसलो? दग दितल्या पवित्र सभेक परत निर्माण करूं, पुनर्निर्माण करूं. वय मू ताणेंच दग दिल्ले, ताणेंच क्रिस्तांव विरोधींक सांगाता घेवन क्रिस्तांव विरोध जायत्यांक मान उडयल्ले. पळया तितच पवित्र सभा. देखून आमी जायते फावटी सांगलां, कोण क्रिस्तांव विरोधी आसात तांकांच देव विंचून काडटा. आमच्या भारतांत जायते आसात. एक आमी साक्षी आमी वचल्ली, ताणें म्हणटा मसी लोगों को मारने को प्लॅन कर रहा था म्हणून. आतां काली बाबा विजयान सांगलें नेकल्यान जालां मार्चाच्या 1 तारखेक सगळ्यांनी हजारांनी ओटू जायची. ते 3 गांव आसले क्रिस्तांवाचे सगळ्यांक कातन मान उडयचे म्हणून. तांकांच देव विंचता, भिये नाकात देवाचें काम करूं. हांगा सावलाक जर न्ही शेवटेला जाल्यार तोच देव आसा की ना? काल आसतना सर्वदा तोच वय की न्ही? हांकां जर न्ही शेवटी नांगी, आमच्या दोळ्यांचे दिश काडी नांगी, पावच्या पयल्यान तांकां तोंडे करी नांगी, खंय पिडा येवन खंय आस्पतालांत भरती करी नांगी. इतलेंच करचें म्हणून आमी मागिना, पूण ते सरस्पराक साथ द्या. ताकाच विंचून ताच्या मारिफातच 3 गांव न्ही, त्या 3 गांवांच्या जाग्यार 30 गांव जेजूक समर्पीत करूंक देवाक साथ. देखून तांचे प्रा चड मिनातें हांव वावरलां. हांव जावं ते जावं, आमी सकट परगट करता ते एकच. आतां तितलें सांगून तो कितें म्हणटा? तांणी करचें काम, आमी करचें काम एकच. कितें तें? निमाणी कितें वाचलें? सत मानलें तेंच. कितें सत मानलां तांणी? सावलान पावलान कितें सत मानलें? ह्या जेजूच्या शिसांनी कितें सत मानलें? जेजूच सोमी म्हणून, क्रिस्त म्हणून, देवाचो पूत म्हणून, देवान धाडलेलो सोमी सोडवणदार म्हणून. देखून भाव भयणीनो, ह्या खातीर विंचलां न्ही संवसारी कामां करूंक. देखून हेचे शुभ वर्तमान आमी आयकुया. लुकाचो शुभ वर्तमान 5:1-11. पहिल्या शिसांचे आपोवणे. पळय हांगासर पयल्या शिसांक आपयतना एक व्हडलें विजमीत असर हें जावन ताका आपयता. पूण हेर 2 सुवार्थेंत मागीर पळय आमी सीदा वचून आपयता. असर येना कांय येना. हांगा पयलें आयका. एक दीस गेनेसरेत सरोवराचे तडीसरशी जेजू उबो आसतना देवाचे उतर आयकुचे खातीर लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी उरडतालो. वय जेजू थंय आसलो त्या तडीर, गेनेसरेत सरोवराचे तडीर आसलो. लोक आसलो आनी थंयसर कित्याक आयिल्लो लोक? देवाचे उतर आयकुचे खातीर लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी उरडतालो. जेजू भोंवतणी लोक आसलो. माश्ली व्हरून घेवन ना तो पेद्रूची. पेद्रू आनी ताचे सांगाते थंय आसले सरोवरांत जाळ उडोवन आसले, तांच्यो दोणी आसल्यो. पूण लोक जेजू अशें आयिल्लो कित्याक? देवाचें उतर आयकोंक. हांगा लोक देवाचें उतर आयकोनत आसा आनी हांचें काम करनत आसात कालें दोनी उदकांत देंवन. पूण जेजू कितें करता? तवळ सरोवराचे तडीक लागल्ल्यो 2 दोणी ताणें पळयल्यो. पागी दोनींतले देवून आपली जाळां धुताले. जाळां उडयल्यांत जाळान कांय सांपडोंक ना, ते जाळां धुताले. दोनी थंय तडीर आसल्ल्यो. तांतले एक दोणीर सोडून ती सिमांवची दोण तडी तावन चिक्केशे मुखार सुटोवन रावोंक ताणें ताका सांगलें. पळय भाव म्हणजे हांगा एक ह्या पेद्रूक, आंद्रेक, ह्या जाकोबाक आनी जुवांक ते पळयता लोकां जम्या मदीं ते आसात. एक अजाप कर्ण, असर्य कर्ण. जांबरो लोक शिकोवन आयकोंक आयिल्ले, हे तांचे माश्ली पाकचें काम करनासलें. पूण हांगा तांचे मुखार एक अजाप गडाशें करता जेजू. कितें तेंगे अजाप? उपरांत बसून दोणीर तावनच तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. पयलें शिकयता. 2 खंयच्याक वापरली पयलें? तुमच्यो दोनी पयलें खंयच्याक वापरीचे? तुमचें जिवीत कोणाक पयलें वापरीचे? हांगा एक ल्हानशीशी लिस्ट आसा, शिकोवन आसा. जें कितें देवान तुका दिलां तें देवाच्या माना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर तूं वापरताय. ताजे उपरांत जें कितें देवान तुका दिलां तातूंत तुका सगळें बरेंच जातलें. हांगा दोनी खाली आसल्यो. पयलें जेजू त्या दोनीर बसोवन शिकोवन दिवच्या पयलें दोनीर बसोवन तांणी माश्ली पागूंक गेले, पूण कांय मेळोंक ना. वय मू. पूण हांगा दोनी जेजू कितें करता? देवाचे उतार दिवच्या खातीर उपयोग करता.
देखून हांवें जायते फावटी सांगलां तुमची कितें ल्हानशिल्ली समजून आसा देवाचे उतार हेरांक दिवंक तुमी करा पळय तुमची जानवाय कितली सडटा वाडटा पळय तुमचे कडेन ल्हानशें एक देणें आसा देवाक महिमा दिवंक ते वापरा तुमचें देणें कशें वाडटा आनी सडटा पळय खंयचेंय तें खंयची एक वस्त देवान दिलें तुमकां हें वाहन आसा पयलें देवाच्या उतार आयकोवच्या खातीर तें वाहन वापरा तुमकां आनी हेरांक कापोवन हाडूंक पळया कशें मागीर देव तुमचेर आशिर्वाद घालता खंयचें एक देणें जेजू त्या दोनीर बसता जेजूक ती दोन ताच्या गरजे खातीर सिमांव दिता आसतना शिकोवन दिल्ल्या उपरांत कितें जाता ताणें उलोवन जातच सिमांवक सांगलें 2 गुंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमची जाळां मात्र तुजो वेळी पयलें जेजूक दी तुजो वेळी पयलें जेजूक दी आनी उपरांत तुज्या कामाक वच पळय कशें तुजीं कामां जातात सबार फावटी आमकां कितें आमची कामां सर कितें जालें कित्याक आमी कामां पयलें वता मागीर जेजूक येवंक मेळोंक आमी कशें व्हरता पयलें जेजूक मेळ्ळा जेजू आदार आशिर्वाद सांगात जोडून वसा जेजू सांगात घेवन तुमचे पयलीं बरें वडल भावान सांगलें न्ही भायर सरच्या पयल्याच जेजूच्या आमले रगत आपणाचेर तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळा पर्यंत कुडीच्या हर एका विसव्याचेर ताणें चलोवच्या वाहनाचेर कुटुंबाचेर भुरग्यां मळांचेर सगळ्यांचेर करूंक कामाचेर मेळोवंक मनशांचेर वय मू कोणा सांगाता घेवन गेल्यार सगळें सफळ जाता आनी ती वापरल्या उपरांत जेजू हाका पेद्रू सांगता आतां तुजी 2 गुंड उदकाक मुखार पयलें तडीर आसलो तो आतां गुंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमची जाळां देवया पळय न्ही पेद्रू सांगून आमकां मासली मेळूंक ना खंय आसा तिका दाखयताय गे म्हणून जेजूनच तांकां सांगलें व्हरा गुंड उदका व्हरा जाळां उडया मासले धरूंक आनी पेद्रू कितें म्हणालो तवळ सिमांव म्हणालो मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरलें ना सगळी रात ते कश्टाले कित्याक जेजू तांचे सवेन आतलो हाजे पयलें जायते फावटी सांगलां सगळी रात आनी जाळां उडयल्लीं कश्टाल्या सगळी रात कश्टाल्या पूण आमी कांयच धरलें ना कितेंच मेळोंक ना तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयता पळय न्ही पूण हांगा तो कितें म्हणालो तुज्या उतराचेर वय मू थंय लुकाच्या वांजेलान ती अवस्व 7 आनी वळ 7 तो न्हू शताधिपती कितें म्हणटा लूक 7:7 देखूनच हांवें स्वता तुजे सरशी येवंक योग्य न्हय म्हूण म्हाका बगलें पूण एक उतार मात्र तुवें उतार आपशेन तर ताची शिकोवन जाली आतां या पलतोडी या मासली धरून घ्या म्हण तुज्या उतराचेर तुजें उतार आयकल्लें तें सत मानून म्हजो भावार तुज्या उतरांचेर थीर करून देखून हांगा पेद्रू कितें म्हणटा तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयता जाळां उडयिल्लींच मासलेची एक व्हडली रास जाळांक सांपडली पळया न्ही देवाचे उतार सत भाव म्हयने देवाचे उतार जिवीत देवाचे उतार सकत देवाचे उतार बोळ देवाचे उतार तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत अजाप विस्मित असर हें करता तुवें सतमान दीस जाय तुजे उतराचेर म्हणालो देखून उतार नासतना भावार्थ ना उतार दिल्ल्या उपरांत भावार्थ वय मू उतार दिवच्या पयलें कोणाक भावार्थ आसा गी आमी आयकलां न्ही रोमाकारां बरयल्या पत्रां स्वर 10 आनी 17 रोमन्स 10:17 संदेश ऐकल्या वरी म्हणटा देवाचे उतर ऐका तर संदेश ऐकले निमती बाबा उत्पन्न जाता देखून हांगा संदेश ऐकल्या उपरांत आज तुमी वचून कितें देवाचे उतार वाचून कितें तुमचें काम सुरू करता जाल्यार संदेश ऐकल्या वरी वाचल्या वरी तो सत म्हणून मानून घेतल्या वरी भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केले आनी खंयचोय संदेश न्ही कॉमेंट्री न्ही खंयची खाणी न्ही खंयचो एक बूक वाचल्यार न्ही कोणा विशयान संदेश क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं क्रिस्ताचो संदेश देखून हांगा तुज्या उतरांक कितें जालें जाळां उडयिल्लींच मासलेची एक व्हडली रास जाळांक सांपडली इतली व्हडली रास जाळांक सांपडली आनी जाळां पिंजोवंक जाली तवळ दुसरे दोनींत आसलेल्या आपल्या संगात्यांनी येवन आपणाक कुमोक करीशे कितलें सत पळय जब भगवान देता है हांगा चप्पर न्ही जाळां फुटोवंक सोडूं ना फुटून न्हेल्या पुराय
हांवें सांगलें न्ही एपटी आमी कुबे धरिल्ले गोणी पळय वण नाटतना पुराय कालवांनी पळय गोणी चिरिल्ली आनी कुबे पळय उदकान गेल्ले म्हणून झाडां तुटोंक सोडूना पूण इतली रास भरली की झाडां ओडूंक सयत तांकां जालें ना. तवळ दुसरे दोणीत असलेल्या आपल्या संगात्यांनी येवन आपणाक कुमोक करीशे तांकां हात भाशेन तांणी आपयले. पळय न्ही भाव म्हण आशिर्वाद तुका मेळटा इतलो मेळटा की तो तुका चड जाता, तूं दुसऱ्यांक दिवंक तुका फावो जाता. आतां म्हणचे न्ही आमी जेजूचे आयिल्ल्या वरी तुका म्हाका आमकां मेळचो तो आशिर्वाद काल आमच्या गरजे खातीर आमकां मेळून बरो नमतोच्या मापान तें दिवन तो हेरांच्या गरजे खातीर देखून हेरांक आपयचें पडलें. पळया न्ही आमी स्वार्थी जायना, स्वार्थ आयकोन आमी हें कितें जाता निस्वार्थ तरान आमचें तें बरेंपण हेरां सवय वांटून घेवंक शकता. हांवें ह्या भावाची ती शिकोवन आयकली. तो म्हणटा काली हांवें सांगलें न्ही तुमकां पयशे दिवन हाडलां गे हांगा, पयशे दिवन तुमकां क्रिस्तांव केलां, पयशे दिवन काले क्रिस्तांव जाले आनी पयशे सोडल्यात, आस्तबदीक सोडलां, घर सोडलां आनी कितें तांकां मेळचें आसलें ताचो वांटो तांची कितें म्हणटात तांच्या नांवार आसलें सकट सोडून आयल्यात. क्रिस्ताक वळख केल्ल्या उपरांत घेतात न्ही ते दितात. कित्याक त्या पयश्या वरवीं मेळना नासलें, कोणा वरवीं मेळना तांकां स्वार्थ स्विकार केल्या वरवीं बावडता वरवीं जेजू ते मेळना जिवीत. म्हणजे न्ही आतां सबार जाण तुमी हांगा स्पॉन्सर करतात वय म्हणून जेवणांनी पळय कित्याक तुमचे कडेन पयशे आसात म्हणून गे. क्रिस्ता थंय आयिल्ल्या उपरांत पयलें जावन सो तो कर्स अशें तुमी पळय हांगा वचून थंय वचून हाका ताका हांका त्या घेवंक हें घेवंक तुमी करसून सगळें कितें जालां आतां उर लागीना. संवसार रितीन आमी कार्य केल्याक लाखां लाखांनी कसत आसलो ती पळय आमी खर्चें सोडलां वय मू तेच कडेन उर लागीना. बरें बरें काणी घेवचें आमी सोडलां आतां तो उर लागीना. सदांय पयलें पळय भोंवल्या बरी आतां भोंवतांक येना उर लागीना. पयलें केल्ल्या बरी पयलीं हेरांक खावयल्ल्या बरी खावयतांक उर लागीना. कित्याक उरलां आमकां नवी वाट दाखयल्या सुवार्थेन. देखून तुमकां मात्र न्ही इतलें तुमकां हेरांक दिवंक कितें तुमकां पाव जातलें. सांग पावल म्हणटा न्ही गे देव तुमचे असलो आशिर्वाद घालतलो की तुमी दांतलो एक वांटो दितना तुमकां जाय पुरतें आसून हेरांच्या गरजान पावोवंक की देव तुमकां फाव करतलो. हांगा तेंच जालां मातली इतली पडल्या की झाडां ओडूंक सयत तांकां जायना. देखून हे तवळ दुसरे दोणीत असलेल्या आपल्या संगात्यांनी येवन आपणाक कुमोक करीशे तांकां हात भाशेन तांणी आपयले. ते आयले आनी सांगाता मेळोन दोणींनी तांणी मासली भरली. ते मेळटना सांगाता मेळ्ळे, मासली फेरगो मेळटना सांगाता मेळ्ळे. कितें जाळ ओडूंक म्हळ्यार न्ही साबारपटी संवसारियांत आमी सांगाता मेळटा खंयचें काम करूंक रोसाक वजें व्हरूंक सक्कट सांगाता मेळटात न्ही कार्याक सक्कट सांगाता मेळटात. जेजूच्या कार्यान सक्कट सांगाता मेळाचे. जेजूची सुवार्थाच्या कामां सगळ्यांक सांगाता मेळाचे हात मेळाचे. कशें हांगा मेळयतात तुमी तशें सेवेंत आसात उतार दिवंक आसात गायन करूंक आसात संगीतांत आसात वाचूंक आसात सेवा दिवंक आसात. मात न्ही तुमचें उदारपण तुमी दाखोवनी आसात. मात न्ही विनोवणी करनी आसात. हेरांच्या गरजां पासत तुमी मागोवनी आसात. फुल्या फुलाची पाकळी दिवन मात्र न्ही अवकाश मेळटना तुमचें उदारपण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या सवय ते मांडून घेवनी आसात. तर आमकां भर पडना. आतां आमची कुटुंबाची हांगा जेवण आसा हर एकल्या तांचे इल्लें कितें दितात आमकां कांय ना. आमकां कोणा कडेन इसार जे म्हणना हो आतां ह्या शुक्रार ह्या सोनवारा जेवणाक कांय ना कोणा कडेन गरज पडना. हानी कोडी हाडला तेणे कोडी ऐकल्या तुमी हानी कोडी हाडला तेणे कोडी. देखून आमच्या उदारपणा वरवीं कशें सांपाल म्हणटा न्ही फिलिप घरान बरोवन आवस्वर 4:19 जेजू क्रिस्त तुमकां आसलेले दराळ संपत्ती. जेजूक वळख केल्या उपरांत संपत्ती. जेजूक वळख केल्या उपरांत कितें संपत्ती समृद्धी. आनी ती संपत्ती समृद्धी आसतना कितें जाता म्हजो देव तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. तुज्या म्हणून तुमच्या सगळ्यांचेर बेसांव घाल्लें आसा. सगळ्यांचेर बेसांव घाल्लें आसा. थोड्यांचेर इल्लें सर थोड्यांचेर उरलें पूण सक्कट तांचें उदारपण दाखयता आसतना कितें जाता तुमच्या गरजांत उदारपणी पावतलो. उदारपणी तो तुमकां पावतलो. देखून हांवें सांगलें न्ही 30 वर्सां खंयच्याच गरजांत कांय उणें पडोवना.
कितें सुणें पडोना. आमकां हाल ती शिकोवन आयकोन आसलो लोक ग्रावंडार इतलो भरला 2 लाख म्हण येता तितलो लोक भरला थंय त्या सेवकाचें देवाचें उतर आयकूंक. आनी हर एकल्याच्या हातांत पवित्र पुस्तक आसा. पयलें तो सांगता मग्न जाल्या उपरांत तुमचें पवित्र पुस्तक उखलून दवरा म्हणून सगळ्यांच्या हातांत पवित्र पुस्तक. त्या वेळार म्हज्या मतीक आयलें इतल्या लोकांक तें पवित्र पुस्तक पावलां जाल्यार कशें पावलां. तांणी घेतलां म्हणजे तातगी कोणें तरी जायत्यांनी दुबळ्या धाकट्यांनी कोणा कडेन आसलें कोणाक देवान आशिर्वाद केलो तांणी स्पॉन्सर केला. कशें हांगा पळय पोर भावान 25 बायबल स्पॉन्सर केल्या तर म्हज्या जल्मा दिसा म्हणून 60 आनी 3 कंथारचे बूक स्पॉन्सर केले. मात्र न्ही जायते पटी हांगा उदारपणान जेवण हें करता स्पॉन्सर करतात. जायत्यांक दुबळ्या धाकट्यांक रितीर करून स्पॉन्सर करतात. ही सकट सेवा भाव भयणीनो देखून आनी माने वास मुखार. हे पळोवन सिमोन पेद्रू जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो म्हजे सरशिलो पयसर सोमिया हांव एक पातकी मनीस. कित्याक तशें म्हणटा तो कित्याक तशें म्हणटा. हांगाय पाताक वळखालो कोण इसाया वय मू तें दर्शनांत सरस्वराचें वैभव पळोवन वय मू तें सर्गीचें दर्शन पळय वय मू हांगाय हें अजाप पळोवन हांव माश्टी तर केदाळ म्हज्या ल्हानपणांत बाळपणांत हांव माश्टी धरनासा हांवें इतली म्हाका जाणवय आसा इतली म्हाका अनुभव आसा म्हाका मेळोंक ना. हाजे एका उतराचेर तेदाळाका कळ्ळें वो सादो मनीस न्ही वो काले ऑर्डिनरी मनीस न्ही. तेदा कितें म्हणटा आपणाचे पाताक तो वळखता आनी कितें म्हणटा म्हजे सरशिलो पयसर सोमिया सोमिया हांव एक पातकी मनीस. तांणी धरलेले मासलेची रास पळोवन तो आनी ताचे संगाती सोमेस्त विस्मीत जाल्ले. काले अजाप पळोवन तूं ताजो सेवाक जायनाय तुजे पाताक वळखून तुजे कितें म्हणटात निस्सहायक म्हणल्यार समजता आमी तुका हेल्पलेस न्हू तुका खाली झिरो पूण ताज्या हातान तुका आसुंक गेल्यार तो तुका करता हिरो. हांवें पातकी म्हणजे सरशिलो पयस सोम्या म्हणटा ना जेजू कितें म्हणटा ताका आयका. तेच परी सिमोनचे वांटेले जावन आसलेले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआवी विस्मीत जाल्ले. ते विस्मीत जाले माश्टली पळोवन विस्मीत जाले. तवळ जेजू सिमोनक म्हणालो भिये नाका ह्या फुडा तूं मनशांक पागतलोय. पळया न्ही गी आज म्हज्या उतरांचे तुवें पतयेवन झाड उडयलें आज तूं म्हाका सत मानताय तर ह्या फुडा माश्टली पागोवंक न्ही तुका आमी विसला मनशांक पागोवंक तूं मनशांक पागतलोय. दोन्ही तडीक हाडटस सक्कड सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून सक्कड सांडून दोन्ही सांडल्योत आनी झाडां सांडलीं. हांगा हें विस्मीत करून तांकां आपयलें तेन्स तुमी वाचता जाल्यार मातेवाच्या वांजनांत 4:18 तावन ते माश्टले पागोवन आसतना जेजू तांकां सीदा अशें असाऱ्यां करूंक वचना. ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 18 to 22. एक दीस जेजू गालिलिया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रो म्हणटात त्या सिमोनक आनी ताच्या बाबा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवरान ते जाळ उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले. ते जाळ उडयतले माश्टले पागतले आनी जेजू म्हणालो तांकां आनी ताणें तांकां म्हणलें ए या म्हज्या सीदा फाटल्यान. आपयता तांकां माश्टले पागतल्यांक या म्हज्या फाटल्यान म्हणून. हांगा लुकाच्या वांजलांत कितें जालां तांचे मुखार एक व्हडलें असर हें अजाप करून दाखयलां. आनी त्या वेळार तांकां कळ्ळें ह्या जेजूच्या उतरांचेर आमी कितें झाड उडयलें अशी मेळ्ळी की पळय देवाच्या उतरा वरवीं तांकां तें आपोवणें. त्याच देवाच्या उतरान तुका आनी म्हाका आमकां हांगा विंसून विंगड दवरला मात्र न्ही उतरा वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां नवें जिवीत जेजून दोड दिलां. तें आमचेच खातीर आमच्या स्वार्था खातीर न्ही सुवार्थे खातीर. सुवार्थ परगट जायची ताजें राज परगट जायचें. देखून भावा भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ल्या त्या देण्या मुखांतर ह्या जानव्या मुखांतर ह्या विविध तालंता मुखांतर कितें तुका सोम्यान दिलां ह्या देवाच्या उतरा मुखांत कितें तुका नवें जिवीत लाभलां तें सक्कड ताज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर घडसूंक आमकां आमी एक कितें म्हणटा समर्पण करिया. ताज्या सेवेंत कितें तरी ल्हान सेवा करूंक जाता जाल्यार आमी खुशी व्हरया आनी ती ल्हान सेवा एक दीस अशी विस्तारतली की त्या ल्हान सेवे वरवीं जायत्यांक जेजूची वळख मेळटली. ती वळख दिवंक देव तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्या आमच्या देण्या मुखांतर ती वापरूंक कृपा दिवनी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.